जेरिको मागण्याचो सवो दीस. Mark chapter 10 verse 52. जेजू ताका म्हणालो, वोस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. Jeremiah chapter 33 verse 6. पूण हांव तांकां वकातांनी सवस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता, ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. James chapter 5 verse 15. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बऱ्यो करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. Sirach chapter 38 verse 9. म्हज्या पुता, तूं पिडेन पडल्यार अलक्षा करिनाका, बगार सर्वेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. 1 Peter chapter 2 verse 24. आमी पत्कान मरून पवित्रपणान जियोवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पत्कां वयली. ताच्या गया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. Matthew chapter 8 verse 3. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मोन आसा, नितळ जा.